भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी भाग्यवंत हप्तो सुरू करता आनी हो हप्तो न्ही जाय की भाग्यवंत, कित्याक आमच्या क्रिस्ती भावार्थाची सतां आमी संपूर्ण रितीन समजून नियाळन ध्यान करून जेजू क्रिस्ताच्या त्या पास्काच्या गोठांत वांटेले जावंक आनी अशें भाग्यवंत जावंक पयस आमकां आपयता. पास्काचो गोठ म्हणजे कितें? जेजू क्रिस्ताचें कश्ट, ताचें मरण आनी ताचें पुनर्जीवनपण, ह्यो तीन संगती. पूण आयची वचपां आमी आयकलीं 4 वचपां, एक थंयसर आयकलें, मागीर 2 हांगा आनी उपरांत निमाणें स्वामीच्या कश्टांचो इतिहास वा चरित्र. 2 भाग, ह्या 2 गणितां आज आमी समरमता. पयलें जेजूचो जेरुजलेमाक जैतवंत प्रवेश, ट्रायम्फल एंट्री इंटू जेरुजलेम, आनी उपरांत आमकां पयस भगेन हप्तो बऱ्या तरेन सुरू करूंक सोम्याच्या कश्टांचो इतिहास वा चरित्र आमकां वाचूंक आनी नियाळ करूंक आपण दिता. पयल्या विशयांत, पयल्या गणिता विशयांत एक संगत. जेजूक राय करूंक लोकां कशी आसली आनी जेजूक ते राय करून जेरुजलेमाक आपण व्हरतात. जेजूक राय जावंक कशी ना. राय केदाळे घोड्याच्या पाठीर बसून वेता, पूण जेजून कितें सांगलें? वसा एका हळ्ळेक थंयसर तुमकां एक गाडाव आनी ताचे सांगता एक शिंगरू आसतलें, तांकां सोडा आनी हाडा म्हूण. राय घोड्याच्या पाठीर बसून वेता आनी राय घोड्याच्या पाठीर बसून येता आसतना ताचो अर्थ तो झुजाक वेता म्हणून अर्थ. जर जाय गाडवाच्या ह्या खात्याच्या पाठीर बसून वेता, तो शांती करूंक आयला म्हणून ताचो अर्थ. तर जेजू कसलो राय? झुजाक येवचो राय न्हय, तो शांतीचो राय, शांती करूंक समाधान दिवंक येवचो राय. हें पयलें सत ताचे तर आमी समजता. पूण हातूं एक विशेशता कितें म्हूण सांगल्यार, गाडाव खात्तें. आतां आमी तेचे चिल्लर संगत म्हणून सांगूंक पुरो, खात्तें न्ही तें, गाडाव न्ही म्हणून. पूण तो वच्या वेळार एका मनशा लागीं एक गाडाव वा खात्तें आसलें जाल्यार आयच्या काळाक सरी करता आसतना तो एक व्हडलो ग्रेस्त मनीस. म्हणजे एक गाडाव वा खात्तें आतांच्या काळाच्या 3 वाहनांक सरी करया, 3 वाहनांक समा. कित्याक? गाडवाचेर बसून पॉयंट करीत, तर आयच्या काळाचें पॉयंट करचें एक खंयचें एक वाहन, बस या कार म्हणया, एकल्या लोकां बशें कार म्हणया. दुसरें, गाडवाच्या पाठीचेर जायतो वजन घालताले, त्या देखून आतांच्या काळाची एक लॉरी वा ट्रॅक्टर म्हणया. आनी तिसरें, गाडवाक खोसूंक उपकारताले, त्या देखून आतांच्या काळाचें एक टिल्लर. म्हणजे एक कार, एक टिल्लर, एक लॉरी वा ट्रॅक्टर असलो मनीस, ग्रेस्त मनीस न्ही, 3 वाहन आसलो, तशें एक खात्तें आसलो मनीस. आनी तें सोडून हाडात म्हणटा आसतना ताचें तें आसलें व्हडली ग्रेस्त कांयच ताची हुमटून येल्लें बरी जालें. आनी ताका कित्याक तो सोडटात म्हणून विचारल्यार, सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण सांगा. तितलें सुलाभ गे तें. आनी तशेंच ते करतात, सोडून व्हरतात. सोम्याक ताची गरज आसा आनी तो मनीस आडायना, कुशेन ताका व्हरूंक सोडतात. आनी एका सुवातेकारा प्रमाणे उपरांत आमी वाचता, उपरांत तो पाटीन धाड दितलो म्हूण, पाटीन दिता म्हूण कितें जावं, पूण ताणें व्हरूंक सोडलें न्हय गे. ताचें खात्तें, ताचें गांवडा ताणें व्हरूंक सोडलें न्हय गे. म्हणजे ताचे कडेन आसली लॉरी, कार, ट्रॅक्टर वा टिल्लर व्हरूंक सोडलें सगळें. ताचें म्हणलें आस्त बोदीक, ताचें म्हणलें ताका जाय आसलें, ताच्या जिविताक चड गरजेचें, अती गरजेचें, दिसपडतो ग्रास सोडून उपकारचें, तें ताणें सोडून दिलें, त्याग केलो न्हय गे. तर आज तुका आनी म्हाका जेजू काल विचारता, तुजें खात्तें, तुजें गाडाव म्हाका दी. तर तुज्या गाडवाचें नांव कितें? तुज्या खात्याचें नांव कितें? नेम योर डॉंकी. म्हळ्यार तुका आतां चड मोगाचें, गरजेचें, म्हाका जायत तें नासतना म्हाका जियोंक जायना, म्हाका जायत तें म्हणचें कालें आसा गे.
तें सोमी म्हणटा म्हाका ताचें गरज आसा तें म्हाका दी. जर हांव खंयच्या व्यक्तीक लबदोन रावलां आनी त्या व्यक्तीक हांवें सोडी जाय त्या करजे म्हूण जेजू विचारता की त्या करूंक आसा. घोव बायलेंक सोडचें आवय बापायक सोडचें त्या कसो म्हूण तसो अर्थ न्हय. दुसरें खंयच्या एका वस्तूक संगतीक हांव अती लबदोन रावलां की सोमी जाता त्या म्हाका दी. अशें खंयचेंय तसलें असलें या अन्यायान अनितीन जें कितें आतां बऱ्याक पडच्यो वस्तू त्या करूंक सोमी आपयता आसतना जें कितें हांव खंयचें अनितीन अन्यायान वायट कितें करून आसा जाल्यार तें सोडून की म्हाका आपयता कोणा त्या तुका म्हजें खातें बरें खातें गी खोटें खातें गी तें तुवें आनी हांवें पळोवंक जाय. कितें सोमी म्हजे तावन विचारता. खंयचेंय बऱ्याक चड हांव लबदोन रावलां तें वायट न्हय पूण ताचे वरवीं तुज्या बायले वरवीं तुज्या घोवा वरवीं तुज्या इश्टा वरवीं तुज्या इश्टिणी वरवीं तुज्या भुरग्यां वरवीं तुज्या आवय वरवीं म्हजो इल्लो चड मोग कर. म्हजो इल्लो चड मोग कर म्हळ्यार तांकां खेंडून म्हणून न्हय तांच्या मुखांत तुवें आनीकय चड म्हजे थंय लागीं येवंक जाय म्हणून तसलो त्याग करूंक. तशें तुज्या गाडवाक म्हाका दे म्हूण सोमी विचारता कोडना. वा आनी एका रितीन आमकां स्पश्ट समजता जें कितें तूं करनासाय जावं तें आमाल पियोवणें वायट संवय या खंयचेंय अक्रम अनितीन अन्यान करचें कितें आसा तें करूंक नजो तें आमकां समजता. तें सोडू तें म्हाका दी तूं बरो जा तूं म्हजो पाटलाव कर म्हणटा कोणा सोमी. हें खंयचें म्हणलें हर एकल्यान तें लेखून घेवंक जाय मोगाच्या भावा आनी भयणी आनी भुरग्यांनो. हो पयलो विशय. दुसरो विशय लांब वयना पूण आज कित्या सोमी पवित्र आमकां पाशा वाचो नियाळ करूंक आपोवन दिता. हांगासर इगर्जेंत वांजेलाच्या ज्या वचपा वेळार कित्याक म्हूण सांगल्यार बागेंत हप्तो आमी बागेंतपणी करसूंच्याक ताचो पाशांव आयच्या सुरूच्या दिसाच आमी मोतीक हाडचो नियाळ करून सुरू करचें अशें बागेंत हप्त्यांत परत आनी परत सोम्याचें कश्ट मरण नियाळन पुना जेवणपणाच्या येवच्या इतर जावच्या पास्काच्या फास्तांत संतोशान वांटली जावच्याक आमकां दूख हाडूंक न्हय आमकां बेजार करूंक न्हय पूण आमी बऱ्या रितीन आत्मीक रितीन बऱ्या तरान तयार जावच्याक. त्या देखून एक दोन तीन सवालां हांव विचारतां आनी तीन सवालांचेर आमी मोठव्यान मावनपणी मागीर ध्यान करचें. देखून शर्माव नांव म्हूण हांवें सांगलें शर्माव न्हय हो नियाळस. पयलें जेजू जेरुजलेमाक भितर सरता आसतना आज आमी आयकुना तरी जेजू रडलो. हांव शांती हाडून आयलो पूण तूं शांती तुवें तिरस्कार केली न्हय गे. एका कोंबयेन ताच्या पिलांक पाकाड्या भितर हाडूंक प्रयत्न केले बरी हांवें प्रयत्न केले तुवें तें घेतलें तुवें स्विकार केलें न्हय न्हय गे. आज जेजू तुका आनी म्हाका तुजें आनी म्हजें जिवीत पळोवन रडता गे. परतून परतून हांव तुजे लागीं आयलो तुवें म्हाका तिरस्कार केलो म्हणटा गे. हें एक सवाल आमी विचारयेत न्हय. आतांच नियाळाक सगळे हप्त्यान नियाळ करयेत. दुसरें शांतीच्या रस्त्यान चल तुका हांव शांती दिता म्हणून जेजून सांगलें. हांवें शांतीचो व्यक्ती जावंक प्रयत्न केला गी वाक्य दाळे झगड्याक लढायेक कारण जालां. सुवातेन आनी कडेन वाचता हांव जेजू थंयसर येता आसतना जेजू येता आसतना एक रूख अंजुराचो रूख फळ दिवन ताका भूक लागली खातान उडय म्हणून जेजून म्हणलें आनी अंजुराच्या रुखाचेर शिराप घाल्लो आनी दुसऱ्या दिसा तो रूख सगळो भावोन गेल्लो मोरोंक लागुल्लो. आमकां उडासा तसलो फळ दिनातलो अंजुरां वा बरीं फळां दिनातलो रूख वा जडगी हांव बरें क्रिस्तांव जिवीत जियेनासतना जेजू तावन बेसांव घेवच्या बदलाक जेजू तावन शिराप तो दिना रूखाक दिल्लो म्हणून म्हाकाय वा तुका दिना पूण ताचे तावन बेसांव संतोशान जोडून घालच्या बदलाक जेजू तावन दूख बेजाराय उसाची तसलीं उतरां म्हाका मेळटात गी. तिसरें तो लोक या लितूच्या पयल्या वांट्यान आमी जय जय देवरीच्या पुताक सदैव सोमेच्या नांव येता ताका जय जय म्हणून जयकार केले होजान्ना म्हळें. तोच लोक 2-3 दिसां उपरांत निमाणे सुकतारा कुर्साय ताका खाड ताका म्हणालो. मनशाच्या जिवितांतले ह्या व्यक्तींतले 2 वांटे न्ही हे एक पटी आमी
एका व्यक्तीक बऱ्या तरान वयर दवरून ताका बरो प्रोत्साह दिवन उल्हासून सपोर्ट करता हांव आनी त्याच मनशाक फाटल्यान तडेपटी आमच्या उतरांनी शिन्नांनी बोगणांनी सुरी घालता हांव सकाळ आमी करता म्हूण न्ही करता हांव गी म्हणून एक विसारूंक नियाळूंक वो एक अवकाश मुखल्यान बरेंच करता म्हूण दाखोवन फाटल्यान अन्यायस आनी एकल्याचें नांव सुपाड करन ताणें जियेंतलें बरेंच करन ताचें सगळें निसंतान जावचें बरी खंयच्या रितीन आमी करता गी पण जेजूक ताणें तशें केलें राया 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 म्हणून आतां आमकां बारा बसाक सोडू सोर आमकां दी वो नितीवन मनीस वचून दी आमच्या वाटेक तो